भारत माता की भारत माता पार्टी वर्सान वर्स 25 जून हो ब्लॅक डे म्हणून जेन्ना सगळ्यांक आमची जी युवा पिढी आसा तांकां खास करून हें कळपाची गरज आसा की काँग्रेसीन कसले अत्याचार केले, काँग्रेसीन कसलो भुरगे बरोबर खेळ केला आनी ताच्या खातीर आमी वर्सान वर्स प्रत्येक देशभर हो भारतीय जनता पार्टी ह्या ब्लॅक डेची निदर्शनां करता, मूक मोर्चा काडटा. हो हाजो हेतू एकूच ही काँग्रेसीन जी कांय कर्तूत केल्ली हाजो हे आमच्या जनतेक जावचो, खास करून आमच्या युवा पिढीक जावचो. आयज आमी मनयतात, निशेध करपा लागून आमी हांगा येयल्लेले आसा. ते हांगाच न्हू जाल्यार आख्ख्या गोंयभर न्हू जाल्यार आख्ख्या देशभरान चालू आसा. आख्ख्या गोंयानूच नाल्यार आख्ख्या देशभर आमी हो रस्त्यार येवन आमी मनयतात म्हणजे आमी निशेध करतात. जे 50 वर्सां पयलीं ते आमकां जे इंदिरा गांधीनी इमर्जन्सी लायलेली आनी त्या टायमाचेर आमचे बारीक लिडर खुबशे लिडर तेंच्यांनी भितर उडयलेले. खंय ते उलोवपाक तांकां चान्स दिनासलेले. आमचो हांगालो लोकल आमचो वास्कोचो राजन आर्लेकर तसो तेजो दादा डॅडी तांकां सुद्दां भितर उडयलेले आहा. म्हणजे अशें तेंच्यांनी खूब अत्याचार केल्ले. इंदिरा गांधी खबर आसलेली तेजी सगळे गडे भरलेले म्हणून, तिजो सरकार पडपाचो आसलेलो म्हणून तेणी अशें हें केल्लेलें आसलें. आनी जेन्ना ते परत 21-22 म्हयन्यान परत जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना तो काँग्रेस सरकार घरा गेल्लो. पूण जे सगळे जाल्लेले ते कोणाक आतांच्या लोकांक युथांक खबर ना. आनी तो खूब खबर ना म्हणून आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सतत 25 जुनान आमी हो कार्यक्रम करतले ताकी अशें कळपाक जाय की सगळ्या युथांक खबर आसपाक जाय की काँग्रेस सरकारान, काँग्रेस गव्हर्मेंट, काँग्रेसच्या लिडरांनी असो अत्याचार केल्लो आसा पळय तो सगळ्यांच्या नदरेन हाडपा लागून एवरी 25 जुनाक आमी हो कार्यक्रम करून हाडटा. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी शपथ घेतात तेन्ना घटनेची हे सगळे कॉपी दाखयतात आनी म्हणून आमी हो आयज दीस मनयतात. हो दीस आणीबाणी लायिल्ली आनी आणीबाणी जून 25, 1975 लायिल्ली ती जवळ जवळ 2 वर्सां उरिल्ली, 21 म्हयने उरिल्ली. आनी ह्या दिसाची याद म्हणून, कारण सत्तेचो अहंकार, सत्तेचो मास, सत्तेची मस्ती त्या वेळाचेर इतली आशिल्ली की सत्तेर आसतना ही सत्ता आनी दुसऱ्याच्या हातीन कोणाक वचची न्ही, आपल्याच हातीन उरची न्ही, आपण जाय तशी मस्ती करची म्हणून त्या वेळाचेर काँग्रेसचे सर्वेसर्वा इंदिरा गांधी ही हुकुमशाह जी जाल्ली त्या हुकुमशाह पद्दतीन ताणें ती इमर्जन्सी लायली. आपले खंयच्याच मंत्रिमंडळाच्या खंयच्याच सहकार्याक विश्वासान घेनासतना एका दिसा अचानक ही इमर्जन्सी लायली आनी इमर्जन्सी 21 म्हयने उरले तेन्ना जवळ जवळ फुडल्या ह्या 21 म्हयन्या भितर जवळ जवळ 1.5 लाख लोकांक भितर उडयले. त्या वेळाचेर उतरप्रतांचेर बंदी, लायटी काडल्यो, कोणाक उलोवपाक हें नाशिल्लें, कारण हे सगळें सत्तेचो माज आशिल्लो. अलाहाबाद कोर्टान ज्या वेळाचेर 1971 जी निवडणूक जाल्ली त्या निवडणुकीच्या संदर्भांतलो जो निवाडो दिल्लो त्या निवाड्यान भितर तेजें तें इलेक्शन अवैध करून तिणें पांय उतार जावचो म्हणून हो निवाडो आशिल्लो. जो कोर्टान जो 1971 पासून जो चलिल्लो ताका मूर्त रूप मागीर सुप्रीम कोर्टान जेन्ना कळ्ळें की आपल्या कावंसिलान दिवचें पडटा त्या वेळाचेर सत्तेंतल्यान पांय उतार आपूण जावचें न्ही आनी आपल्याच हातान सत्ता उरची म्हणून आपले मंत्रिमंडळान सुद्दां कोणा विश्वासान घेनासतना, कोणाचेंच कांयच हें नासतना सकाळ फुडें हो सगळो विशय जुनाच्या 25 तारखेक जालो. ताका आयज आमची 50 वर्सां पूर्ण जाता. आयज हो 50वो आनी तो एक भारतीयांचेर एक व्हडलो आघाती आशिल्लो आनी काळो धब्बो आशिल्लो. आनी त्या दिसाची याद म्हणून त्या वेळाचेर ज्या सत्तेचो माज आशिल्लो, ज्या घटनेचेर आक्रमण आशिल्लें तें काँग्रेसीन केलें तें लोकां पर्यंत पावोवपाचो हो विशय आसा. येणाऱ्या पिळगे कडेन पावोवपाचो विशय आसा. सत्तेच्या घटनेच्या संदर्भान जेन्ना काँग्रेस उलयता, काँग्रेसची डबल हें उलयता. फाटल्या इलेक्शना कडेन जर तुमी पळयलां ह्या घटनेचो सगळो अहवाल दिवन तांच्यांनी सांगिल्लें की आमी आरक्षण बंद करतले. तांच्यांनी लोकां भितर फेअर मॉंगरिंग अशें केल्लें की 400 पार जर जाल्लें जाल्यार ही घटनाच आमी बदलतले. जें मुळात लोकांच्या मनाचो बुद्धीभेद करप आनी निवडून येवप आनी परत एकदां सत्ते कडेन वचपाचें फटींगपणां करपाचें काम हें काँग्रेसीन केल्लें आसा.
ह्या प्रत्येक पिढ्या कडेन नवे हांचे कडेन पावोवपाचें काम ह्या कार्यकर्त्यांच्या मार्फत आनी जनतेच्या मार्फत आमी करतात म्हणून आयचो दिवस हो आसा मनयतात. इमर्जन्सी डे, ब्लॅक डे आम्ही सगळ्यांच्या पुढे हाडून दिता, हेचो निशेध करता. 1975 जेन्ना इंदिरा गांधीन हो इमर्जन्सी लायली, सगळी प्रेस मिडिया सगळ्यांचे लायट काडलेले, बंद केल्ले, तशेंच अनेक लिडरांक भितर उडयल्ले. आनी खरें म्हटल्यार हो कॉन्स्टिट्युशन घालो आसलो, पूण आयज आमी पळयता तेंचो लिडर राहुल गांधी आनी इतर जाण कॉन्स्टिट्युशन घेवन पार्लमेंटान वयता, दाखयतात की आमी खंय तरी करता. पूण नरेंद्र मोदीचे 10 वर्साचे बरें सरकार जे काम केल्लें आसा तेज्या फुडें हे कितें आसा काय म्हणून. पूण आयज आमचो नरेंद्र मोदी इतलें बरें काम करता, पूण हे खंय तरी विरोध करता. विरोधा खातीर विरोध, खंय तरी आपली कमीतरता लिपोवपा खातीर आमी हो निशेध करता की असले आनी पुन्हा आमच्या देशात जावचें न्हू म्हणून हो निशेध आमी बाळगता. देव बरें करूं. वंदे मातरम.